संतोषान उल्हासान सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या कर्जा दुनिया तुका भेटयता स्नानान आमकां नवें रसन केला पवित्र सभेन आमकां नवें मिसाव दिला तुज्या उपकारा करगां पातयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उताराय तुका त्रेता जीर्णान तुज्या आमी भाग घेता संतोषान उल्हासान सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान करत्या कर्जा दुनिया तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो भावा भयणीनो मनशाच्या सोडवणे खातीर क्रिस्तान आपणाक भेटोवन दिला ताचे मारिफात सर्वांनी तांची मागणी विनवण्यो भेटयजे म्हणून देवाची खुशी म्हणटा आयच्या पयल्या वाचपांत साम पावलो क्रिस्तान आपणाक खाली केल्ल्या त्या मोगांत आपलें जिवीत सॅक्रिफीस जावन भेटयलेलो पाद्रे पियो आनी ह्या ताच्या मोगांत सोमेस्तांची सोडवण जावच्याक तो आशेलो आनी देवा लागीं दीस आनी रात ताच्या कश्टां दुखांनी ताणें विनंती केल्या त्या देखून देवाच्या मोगांत बदललो तो मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर आपलो जीव ताणें भेटयलो वांजेल आमकां आज सांगता नितळ काळजान स्वार्थ नातल्या मनान आमी जर तर मागलें त्या दळा सगळ्यांचें बरेंपण आमच्या काळजांत आमकां संतोश हाडटा आमचें जिवीत येरांक संतोश दिवचें जायचें आमचें जिवीत आमचें तें संतोश देवान दिल्लो तो आपणावचें तसलें जायचें तर आमी देवाच्या कृपेन भरलेलीं जावच्याक आशेचय पूण हर एकलीं आमी जाणाव आमचें तें आडखळ करून हाडचें जावन आसा पाताक आपली सावळी आमच्या बोवारी घालनच आसा घडयेन घडी म्हणल्यार बरी ही सावळी आमी पयस करूंक आसा क्रिस्ताच्या उजवाडांत आनी वो क्रिस्ताचो उजवाड आमकां मेळटा ताणें दिल्ल्या त्या बोक्सान्यांत हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या पयलें आमच्या उण्यापणाचें बोक्सांनी आमी मागया ताच्या कृपेंत आमचें जिवीत ताणें भरच्याक आमकांच आमी ह्या ताच्या आल्तारी मुखार भेटोवन दिवया हांव पातकी सर्वद्वेदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मोडान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अदी व्हड अपराध ह्या बसोत बगेबोन सदांच हांव कार्मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्वोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत
थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र ज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुझी सेवा करून तुझे बक्षणे सोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुताची सुख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. साम पावलान तिमोथेक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. तर पयल्या सुवातेर सुमेस मनशा पासत देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनवण्यो आनी उपकार स्तुती भेटयजे म्हूण हांव वत्ता आयकून सांगतां. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सरीतीनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवन सरेशें राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसल्या हेरा सुमेस्त पासत मागी जाय. तसलें मागणें आमकां सहज जाल्लें देवा आमच्या सोडूनदाराक तें मानवता कित्याक सुमेस मनशांनी तारण जोडी जाय आनी सताची वळख घेजय म्हूण ताची अपेक्षा. देव एकलोस देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोस तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त आनी सुमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्मप्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता तें सत फूट न्ही म्हणजे खऱ्या बावडटा तें हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. गीत गाया अंतराळाच्या सुज्ञानो सोम्या गीत गाया तुम्ही गोड्या दोंगरानो ताची महिमा गाजोया सर्व जीवी संगी आम्ही ताका नावाड्या गाजोया मी कीर्ती देवाची करूया मी स्तुती तिकाची गाजोया आता गाजोया सदा. दर्या वाऱ्या लारानो सोम्या गीत गाया उदकांतल्या सरमसल्यानो सोम्या गीत गाया तुम्ही उज्या हाव्यानो ताची महिमा गाजोया सर्व जीवी संगी ताका नावाड्या गाजोया मी कीर्ती देवाची करूया मी स्तुती तिकाची गाजोया आता गाजोया सदा.
गीत गाया धरती माती मोळ्यानो सौम्या गीत गाया तुम्ही मोडा दोवानो ताची महिमा गाजोया सर्वची विसंगी आम्ही ताका वाड्या गाजोया मी कीर्ती देवाची करूया मी स्तुती ती ताची गाजोया आता गाजोया सदा पृथ्वीच्या सरस्नानो सौम्या गीत गाया नेणत्या जणत्या मनशानो सौम्या गीत गाया तुम्ही पिढये मरणानो ताची महिमा गाजोया सर्वची विसंगी आम्ही ताका वाड्या गाजोया मी कीर्ती देवाची करूया मी स्तुती ती ताची गाजोया आता गाजोया सदा गाजोया मी कीर्ती देवाची करूया मी स्तुती ती ताची गाजोया आता गाजोया सदा Alleluia, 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 Alleluia. उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेठा उतर तुझे दुनिया प्रकाश आमचे जिने Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तर तुम्ही अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावन तुजें नांव तुजें राज येवं तुजी खुशी जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी आमकां थाळणेंत व्हरी नाका आनी खोट्यान तावन आमकां राख जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमच्यो सर्गींचो बाप तुमच्या गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचो गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचे उतर हे बाबा भयणीनो नोवेनाचो सोबो दीस आनी आयच्या दिसा विंसलो विशय जावन आसा पाद्रे पियो मागण्याचो दूत एक दीस पाद्रे पियो कठीण दुखीन गायांच्या दुखीन कळवळटना ताच्या लागीं उलोवंक एक कुटाम आयलें आनी एक ल्हानशें भुरगें तांच्या सांगाता आसलें आनी उलोवंक तांच्या जिणयेच्या कश्टां विशेंत आनी कुमसार जावच्या इराद्यान आनी पाद्रे पियो सोलोन येता आसतना ताच्या गायांत हांव रागात उसाळटलें जाल्ल्यान कठीण पडापडेन तो मेटां काडटना पिरंगातालो
आनी त्या वेळार हो ल्हानसो भुरगो पाद्रे पियोक पळोवन म्हणटा तूं सर्गार आसाय गी. आनी त्या वेळार पाद्रे पियो सांगता ल्हान भुरग्याचें तोंड दैवीक जानवाय उलयता. ल्हान भुरग्यांचें नेणट्या भुरग्याचें तोंड दैवीक जानवाय उलयता. पाद्रे पियो कश्टातालो वय पूण त्या भुरग्याक मात तें कळीस जालें तें सर्गींत हांव देवाचें देणें म्हणोन हेरांक तें कळोंक ना. तूं सर्गार आसाय गी म्हणल्यार त्या सवालाचो अर्थ जावन आसा तुजें जिवीत सर्गी वचोन पावचें गी म्हूण न्ही जाता. तुजें जिवीत सर्गी पावचें गी. बाबा भयणीनो क्रिस्तांवपणाचें आपोवणें जावन आसा. क्रिस्तांवपणाचें ह्या रिलिजियस जिणेचें आपोवणें जावन आसा भाग्यवंतपणाक समर्पिल्लें. आमी हर एकलीं भाग्यवंतपणाक आपयलेलीं तसलें कित्याक देव आमचो भाग्यवंत आनी जेजून सांगलां हर एकल्यान क्रासो पाटलाव केल्ल्यान कसो तुमचो बाप भाग्यवंत तशें तुमी भाग्यवंत जायसे. भाग्यवंत तुमी भाग्यवंतपण आमच्या जिविताचें आपोवणें. भाग्यवंतपण आमच्या जिविताचो शेवट. बाबा भयणीनो हें भाग्यवंतपण जोडूंक आमकांची वाट जावन आसा मागणें. आनी ह्या मागण्या मारिफात आमची जिणी आमी देवाच्या कुरपेंत बरोवंक आशेता. मागणें म्हळ्यार कितें जर तर आमी विचारलें जाल्यार थारावळ रितीची जापी मेळटात. सदांवच जावन साद्या रितीन हर एका मनशान सांगचें आसा मनशा ती गरजो आसात आनी त्या गरजांत आमकां देवाचो आदार गरज आसा. त्या देखून आमी देवा लागीं येवन मागता आनी आमी मागिल्लें देवान दिल्ल्या वेळार आमकां आमच्या जिवितांत संतोश जाता. हें एका रितीचें मागणें आनी एका रितीची मनशांची अभिप्राय. पूण सांगात आस आनी थोड्यांनी सांगचें आसा मागणें जावन आसा आमची काळजां आनी मोणां देवा तें उबारून ताका हरसूंचें. आनी ताका हरसूंचें म्हणून आमी सांगता आसतना भावा भयणीनो जिणेंत जर तर कश्ट येतात जिणेंत आकांत येतात त्या दाळा मनीस आपलें जिविताची बुन्याद हल्ली म्हणटा. आनी कितलेशे जाण देवा तें आमी देवाक हरसी जाय देवाची मनशां आमी म्हण सांगलेलीं जिणेंत आकांत येता आसतना कश्ट येता आसतना तांच्या बाबार्थाचें सवाल उदेता. आतां म्हजें जिवीत कशें खंय तें वता नाश जाता म्हणना. ती भिरांत मनशाक हर एकल्याक आसा. मरणाची भिरांत नातुल्लो मनीस ना. भायल्या देखीक हांव कांय भियेना म्हणात पूण भितरल्या भितर मनशाक इल्लीशी पिडा आयली जाल्यारय मनीस भियेता. इल्लीशी पिडा आयल्यार बरो कितें जाता कोण ना. आयची रात खाली जाताना कितें घडत गाय ह्या रितीची बगणां मनशां ती दोसतात. बाबा भयणीनो कितलेशे फावटी मागणें म्हणून आमी सगळीं इतलें सांगलेलें आसता. आनी सांगात आस मागणें म्हणटा आसतना एका तराची उबगण मनशां ती रिकता. आकांत आयिल्ल्या वेळार संकट बंदाक वेंकटरामा म्हणटात. आकांत आयिल्ल्या वेळार मनीस हात उखलता मागता आनी आकांत नासल्या वेळार सगळें विसरून घेता. हें जिणेचो अणभव बाबा भयणीनो. त्या देखून थोड्या फावटी आमी मागलेलें सकड इतल्या उर्बेन मागलें सकड देव आमकां दीत गी तो म्हणलो एक डावट आमच्या भितर तो आसता. आनी तो डावट काण घेवन भितरल्या भितर मेळचें ना कोण ना कांय पूण सांगचें सांगया म्हणल्या खातीर सांगलें म्हणल्यार बरी तेंय मागणें जावनूच उरता. पूण आमच्या जिवितांत तें बरेंपण हाडिना बदलावण हाडिना कुरपा जोडिना पूण मनशाचो आकांती काडिना. तर बाबा भयणीनो पाद्रे पियोक मागणें म्हळ्यार कितें जावन आसलें आनी ताच्याच उतरांनी तो सांगता ताचें मागणें जावन आसलें दैवीक संबंदाचो स्वास. ताचें मागणें जावन आसलो दैवीक संबंदाचो स्वास. दैवीक संबंदाचो स्वास म्हणटना भावा भयणीनो हें 24/7 स्वास नासतना मनशान जियोंक ना. एक फावटी मनशाक स्वास काण घेवंक जायना ऑक्सिजन भितर वचना मनशाचें जिणी काबार जाता. 24/7 आमी उस्वास काण घेता स्वास घेता ऑक्सिजन आमच्या जिवा भितर येता आमचो जीव सांबाळून व्हरता. तशें दैवीक संबंदांत
आमचो जीव राखचे जावन आसा. मागणें म्हणटा आसतना देवान आमच्या जिणेंत ताची कृपा भरची आनी ताच्या कृपेंत आमकां दवरता आसतना आमी मागण्याची मनशां. जर तर देवाची कृपा आमचे तें येना, आमचे तें रावना, आमी सांपावलाच्या उतरांनी आवाज करचे वाटल्यो जावन आसा. आवाज करच्यो वाटल्यो. कितल्या व्हडल्यान बोबो मान तूं सांग ताचो प्रतिफळ ना. आवाज करच्यो वाटल्यो जाता. जर तर दैवीक कृपेची जर देवून येवंक आमची काळजां मोणां थंयसर उक्तें केल्यात, दैवीक स्वास आमचे तें भितर येता, त्या दाळा तें मागणें. त्या देखून आनी एका उतरान जेजून सांगलां, तासो म्हजो तो पवित्र आत्मो हांव तुमकां दितां. म्हजो पवित्र आत्मो तुमचे भितर रावतलो आनी तुमचे आकलास आकांत सर्गी उबारतलो आनी तुमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार तोच ताची उतरां घालतलो आनी देवाक तुमी आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक शकतल्यात. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8. बाबा भयणीनो, परत्यान जेजू सांजो हांवच्या वांजेलान सांगता, जर तर तुमी म्हजे थंय रावश्यात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय आसतीत जाल्यार तुमी म्हजे लागीं कितेंय विचारयेत, तें सगळें हांव तुमकां दितलो आनी तुमी ह्या तेस्त फळ दिसय म्हणलीच जावन आसा म्हज्या बापाची खुशी. पूण बाबा भयणीनो, देवाच्या मोगांत रावंक आमच्या बायल्या उतरांनी आमचे मागणें बायल्या उतरांचो लेप जावन आसता. पूण आमची जिणी समर्पीत करूंक आमकां तितली खुशी आसना. आमची स्वाखुशी आसा ती सोडूंक आमकां खुशी आसना. त्या देखून आमी मागण्याची मनशां जाय जाल्यार पयल्या सुवातेर आमची स्वाखुशी आमी कुशीक दवरूंक आसा. देवाची खुशी आमच्या जिणेंत वळून येवच्याक वाट तयार करूंक आसा. तें जावन आसा मागणें. तें जावन आसा मागणें. देवान ताच्या कृपेची जर आमच्या जिणेंत येवंक सोडची आनी त्या देखून बाबा भयणीनो, ती जर तर देवन येता. सा पावलो म्हणटा, म्हाका आतां जियेवचें म्हळ्यार क्रिस्त. जियेवचो आतां हांव न्ही, म्हजें तें जियेता क्रिस्त. क्रिस्त म्हजें तें जियेता आनी त्या देखून हांव सोडवण मेळ्ळलो. आनी ती जावन आसा मागण्याची जिणी पाद्रे पियोची. मागण्याची जिणी पाद्रे पियोन व्हडली व्हडली मागणी घडोवनात. दिसपट्टी ताची मागणी देवाक समर्पिल्यांत. कोणीय ताचे लागीं आयिल्ल्या वेळार तांणी सांगिल्लें जावन आसा, तुमचें काळीज जेजूच्या पवित्र काळजांतय आनी मुरयेच्या कथावेन काळजांतय, हें मनशाच्या बाचावे खातीर पापशिल्ल्या त्या काळजांत तुमच्या आकांत आनी आकलास वरा तो काडटलो. तुमच्या आकांत जेजूच्या पवित्र काळजां मनशाच्या मोगा खातीर गायिल्ल्या आनी मनशाच्या मोगा खातीर संपूर्णतारान दिल्ल्या मुरयेचें कथावेन काळीज बालयेनी पापशिल्लें आपल्या पुताची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार दवरल्या वेळार आपल्या पुतान खुर्सार उमकळटना त्या खुर्साच्या बगलेक रावन ताका पळोवंक आसतना तिचें काळीज बालयेन पापशिल्ल्या बरी जाल्लें आनी मनशाच्या जिणेंत आसचे हर एक आकांत, हर एक कश्ट, हर एक दूख थंयसर घेवंक तीं दोगां आसचीं आमच्या जिणेंत. देखून पाद्रे पियो सांगतालो, तुमचे कसले आकांत आसा जाल्यार अजापां आशे नाकात. अजापां न्ही, अजापां करतालीं तीं काडटात तुमचे आकांत. जर तर तुमच्या जिणेचे आकांत गेले, तुमच्या जिणेंत सावकासाय आयली जाल्यार तुमच्या जिणेक बरवसो आसा. हेंच जावन आसलें मागण्याचें शिक्षण पाद्रे पियोचें. बाबा भयणीनो, आज प्रत्येक तरान पाद्रे पियोक मागण्याचो दूत या मागण्याचो सीस म्हणून आमी आपयता आसतना आमी ताच्याच वासपान तावन ताणें दिल्ले थोडे इशारे आमच्या जिणेंत आमी घेवया. आयिल्ल्या रित्या हातांनी आमी फाटी नाका. आमची जिणी आसल्या बरी ती उरची नाका. आमची जिणी दैवीक कृपेची जाय. त्या देखून पाद्रे पियोन थोडे इशारे दिल्ले आसात आनी तो म्हणटा, कश्टां आकांतांनी तूं देवा मुखार परकी जायनाका. भोव अपुरबायचें उतार. कश्टां आकांतांनी देवा मुखार परकी जायनाका. एकलो परकी मनीस ह्या वाटेन चलोन आयलो जाल्यार आमकां ताची पर्वा ना, ताची वळख ना, ताची आमकां कांय फिकीर ना, आमकां पडोवन वचोंक ना. आयलो तो येतलो म्हूण चिंताव.
पूण आमकां मोगा सवय जाल्यार आनी आमच्या काळजाक आमकां सड्ड मोगा सवय जाल्यार ताची वाट आमी पळयता, ताची वाट आमी राखता. येता म्हणलें येवना कितें लेट जालो बाबा म्हूण आमी चिंता आनी सांगता. कित्याक परकी मनीस ताची पर्वा आमकां ना, पूण आमकां मोगाचो मनीस आमकां लागीं आयिल्ल्या इतलो संतोश. त्या देखून देवा मुखार परकी जायनाका म्हणटा तो, देवा मुखार परकी जायनाका. आमी आमची कितलीशी मागणी भेटयल्यांत आमी परकी आनी पोकरी दोनी रितीन येवन देवाक मस्त सांगल्यांत, मस्त आमचे बायपाट मागणी कितें सांगल्यांत वयर वयर म्हळ्यांत ताका आयकता की ना म्हणून आमी पळोवना. आमचे काळजी तयार करून नासतना कितली म्हणली आत मागणी. हांवें आज इतलें म्हळें, आमी इतलें चेन प्रेयर्स कंटिन्युअस म्हळ्यार 24 hours 24 hours तुका कांय बरें बंद जालां बदलावण जालां कांय बदलावण जावना कांय करूं ना म्हणून तो गेलो गाळी भटा. तले मागणें आमच्या जिविताचें मागणें न्ही तें मागणें भायल्या दौलतेचें. पूण पाद्रे पियो मागण्याचो आपोस्टल म्हणटा आसतना मागण्याचो दूत म्हणटा आसतना तो सांगता देवा मुखार परकी जायनाका. दुसरें कश्टां आकांतांनी निराशा उपजोवच्याक ताळटालो तुज्या बंतवणी नासता म्हणलें उडास तर. ताणें म्हणलें कश्टां आकांतांनी तुज्या जिणयेंत निराशा उपजोवच्या खातीर ताळटालो म्हळ्यार देंवसार तो तुज्या बोवारी नासता म्हणलें उडास तर. खंय एक पटी तूं ताचे लागीं विचारताय काले म्हण विचारताय तुका तो त्या दळा सगळी निराशान तुजें जिवीत खाली करूंक वाट दाखयता. त्या देखून ताळटाल्यान येवचें तूं कश्टां आकांता नासतना. जेजू ताचें मिसांव सुरू करच्या पयलें 40 दीस आनी 40 राती ताणें उपास करतना ताळटालो थंयसर आयलो, ताका नाडूंक आयलो आनी बरें बरें सांगा लागलो. तशेंच पाद्रे पियोक ताच्या जिणयेंत ते खसतात आसतना हो ताळटालो घडये घडये येतालो आनी घडये घडये ताका तुजी जिणी पळय जाल्या ह्या रितीन कश्टांची सोड तें म्हूण सांगतालो. देखून पाद्रे पियो ताच्या मागण्यान म्हणटा देवा ह्या ताळटाल्याक पयस दवरूंक म्हाका सकत दी. वो ताळटा म्हजें जिवीत काडूंक म्हणून हांव जाणा ताच्या पासांत सांपडानाशें ताणें म्हाका हाडच्या त्या एट्रॅक्टीव वेस तातूंत हांवें पडनाशें म्हाका तूं राख म्हणून तो जेजू कडेन खतखत्या रितीन मागतालो. तुज्या पाशांवांच्या पुण्यान म्हाका तूं राख म्हूण तो सांगतालो. बाबा भयणीनो खुर्सार ताणें आमचे खातीर सगळें सोंसतना ताळटेल्याचें बोळ मोडलें, सैतानाचें बोळ मोडलां. त्या देखून पाद्रे पियो म्हणटा तुका कश्ट आकांत येता आसतना खुर्सायिल्ल्याचेर तुजी दिश्ट घाल, थंय तावन येता बाचावी. परत्यान तो म्हणटा मागणें करतना तुजी जिणीस ताका भेटय. कशी भेटोवची? तुज्या जिणेंत तुजें काळीज अनडिवायडेड हार्ट, तुजें वांटें फांटें जाल्लें काळीज कान घेवन तें मागणें म्हणनाका म्हणटा पाद्रे पियो. वांटें फांटें जाल्लें मागणें कान घेवन तुजें काळीज कान घेवन मागणें म्हळें जाल्यार तुजें जर तर भुमीक दाळी आयल्या जाल्यार तूं उदक वताय जाल्यार उदक उरताय, उदक उराना, जिरोण चलता, कितलेंय वत थंयसर उराना, तें जिरोण चल्लेंच. तशेंच पाद्रे पियो म्हणटा वांटें फांटें जाल्लें तुजें काळीज हाडलें नाका, तें काळीज समा कर. अनडिवायडेड हार्ट, सगळें काळीज समासलें तें कान घेवन तूं मागण्याक राव आनी देवान कितें दिलां तें तुज्या काळजांत रावता. बाबा भयणीनो परत्यान आनी एका ताच्या कागदांत तो बरयता कापाटीपणाचें उतरां तुज्या तोंडांत तावन येना जावं दीत. कापाटीपणाचें म्हळ्यार येरांच्या देखीचें. भायल्यान आमी बरें मागण्याचें बरें मनीस म्हूण दाखोव येता, भितरल्या भितर फोकाळ जावन उरी येता, भितरल्या भितर कुसाडायन भरलेलें जावन आसा. तसलें फोकाळपणाचें, कुसाडायाचें, कापाटपणाचें काळीज कान घेवन फारीजे वाबरी देवा मुखार तुजें देवाची महिमा उसारूंक रावनाका म्हणटा. देवाची खाक उलट माग, देवाची खाक उलट माग म्हूण तो सांगता. परत्यान आनी एका ताच्या कागदांत तो म्हणटा सगळ्यां लागीं बऱ्यान राव, दुस्मानांक तूं बक्षी, राग, दुस्मानकाय, मोसोर तुज्या काळजान कान घेवन येसलें वीक कान घेवन देवा लागीं मागा नाका. देव दिना तुका, बिलकूल दिना. तुजें काळीज थंयसर नितळ कर. देवा मुखार येताना नितळ जाल्ल्या कुरपेंत तूं मागशी जाल्यार खंडीत जावन तुवें मागल्लें देव खंडीत दिता.
आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आमच्या बापा म्हणटा आसतना देव आमी अडयेकल्यांनी आमच्या जिणयेंत ताच्या कुरपेंत रावा जाय जाल्यार हें अनडिवायडेड हार्ट आनी सांगत आस काळजा भितर बरोवन आसचें तें मेळेपणाचें त्यो संगती काडून रावल्यार मात्र आमी देवाक आब्बा बापा म्हजो देव म्हजो बापूय म्हणून सांगूंक जाता. आनी पांचव्यान भावा भयणीनो आखरेक पाद्रे पियो म्हणटा तूं मागताय जाल्यार मुरयेक लागीं राव, मुरयेक लागीं राव. मुरये मायेक केदींच सोडिनाका, तिचें काळीज तुजे खातीर पावसिल्लें, तुजे आकांत तुज्यो गरजो तुज्यो विनवण्यो जेजू लागीं व्हरताली ती तुज्या लागीं आसूं दी, ती जावतली तुका बुजावण. तर भावा भयणीनो वो जावन आसलो जिनोस पाद्रे पियोच्या मागण्या आसो. त्या देखून पाद्रे पियो विशयंत पिवूस 12व्यान त्या दळाचो बिस्प जावन आसलो आंद्रेया सेजारिया मार्फेदोनियाचो बिस्प तो जावन आसतना ताणें विचारलें पाद्रे पियो कसो आसा. आनी त्या वेळार ताणें सांगलें मनशांच्या सोडवणे खातीर खुर्सार आपणाक खाली केल्ल्या क्रिस्ताचो संपूर्ण तरान प्रातिरूप तो जाला म्हणून. ही जावन आसलीं उतरां आर्च बिस्पाची. मनशांच्या मोगा खातीर आपणाक खाली केल्ल्या त्या ताचो ते संपूर्ण त्या रूपणें तो जाला. ही जावन आसलीं उतरां आर्च बिशप आंद्रेया सेजारियान पिवूस 12व्या पापसाहेबाक सांगिल्लीं. तर भावा भयणीनो पाद्रे पियोच्या विनवणेन आमी मागया पूण आमी जेजूचें रूपणें जावन उरया. जेजूचें रूपणें आमी जायचें. जेजूचें रूपणें जायचें जाल्यार आमी आतां सांगून दिल्ल्यो थोड्यो संगती आयकत आसतना पुलटानशीन एकलो जाणारी आर्च बिस्प तो जावन आसलो देवादीन जाल्लो. ताणें सांगिल्लें रिलेशनशीप क्रिएट्स ए स्ट्रॉंग डिझायर टू बी वन विथ द लावड वन. रिलेशनशीप क्रिएट्स ए स्ट्रॉंग डिझायर टू बी वन विथ द लावड वन. आमकां कोणाचो मोग आसा आनी जर तर खरो मोग वय जाल्यार त्या मनशा सांगाता एक जावन आसच्याक आमी आशेतांव. आमी खरे क्रिस्तांव वय जाल्यार आमच्या मोगा खातीर आपणाक खाली केल्ल्या क्रिस्तांतें आमी एक जाल्ल्या वेळार आतां सांव पावलाच्या उतरान परत्यान म्हणयेत भावा भयणीनो म्हजें तें जियेचो हांव न्हय क्रिस्त म्हजें तें जियेता. तें जावन आसा मागणें जिविताचें. तें जावन आसा मागण्याचो ह्या दैवीक संबंदाचो स्वास. आनी हो दैवीक संबंदाचो स्वास 24/7 जावन आमचे थंय सदांच आसूं दी. आमेन.
भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें बलिदान देव आमच्या बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतली महिमे आमच्या पवित्रतेच्या देवाक सदैव मानून घे. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली ही बेटोवणी सोमेस्तांच्या सडवणेक उपकाराचें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे सुचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत पियो तुज्या भक्ताच्या मानाक हो संभ्रम सोलोंक तुज्या पविसामेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. आनी ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. तुमचे पासत नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. बावरता सोगोट परगटुया.
सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पाव आम्ही प्रगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अग्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत संबंदो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रागात सेवतेल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची एकाकृत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती, भगेवन झुजिती सपती, भगेवन धर्मदूत, भगेवन असिसो फ्रांसीस, सन क्लारा, पाद्रे पियो आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक मौनान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमी सर्गींची देवाकत बापा म्हणून उलो मारूंक जेजून आमकां फावो केला. त्या देखून देवाक उलो बापा म्हणून उलो मारतना आमी ताची भुरगीं, हो आमचो संतोश आनी तो आमकां राखता, ही आमची पातयेनी आनी ह्या पातयेन आनी भक्तीन जेजून शिकयल्लें तें मागणें आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिदाव, तशें आमची बातकां उगोस आनी आमकां काडलें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवास्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो अशें नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजीच शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूट कर. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूट कर. देवाचे
तुझे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेवंक आपयलेली आमी सुभागी. म्हाका कळना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रागात आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. Gloria
जेजू स्वामी बोल्या ये काळ संदूर बोल्या स्वागत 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 तुका प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या देवा जेजूची कूड आणि रागात आम्ही आता घेतला या सर्गींच्या देण्यान सोगून आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी बोगीसो कर अशें आमचें जिवीत न्हय बागार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आणि सरपदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं Pagewon Padre Pio Bapa प्रकाश भरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सरच्या कामी देखीन तुझ्या आशिषीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्व सोडलो Franciscan Spiritan Ciem Sada Cursa Socorro Sorlo Pagewon Padre Pio Papa Prakash Varit Krista Sarkya Amche Pasot Mag Papa Sarja Cristaचे कष्टे कुडीर वावून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचिता जेजूक मेंगून शांतीचे हातेर जालो भाग्यवान Padre Pio Papa प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सरच्या कामी देखीन तुझ्या सांपियो आम्हा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्या खातीर पावस आमचे खातीर प्रार्थुया हे देवा तुवें कापुचीन याजक सांव पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्थ तें भाग फावो केलें ताचे विनतीन कितें आमी अत्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाचे महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सांगाता म्हणया ये भोव पवित्र देवा तुज्या सरमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडटा तुका आराधन करता तुज्या सेवकाक भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी दवरलेली भक्त ताचे विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सरपदवेदार महिमेक समर्पिता नवेनाचो 6 दीस 5 अंक 10 मागणे सांगाता म्हणया भोव भाग्यवंत यासक पाद्रे पियो सदांच पातक्यांक देवा थंय राजी करच्या इराद्यान तुजी जिणे तुवें कुमसाराच्या सक्रामेंतान करसिली आमी पातकी आमच्या पातक्यांची दूख धरण तुजे समोर आयल्या आमची पातकां वळखोन खरेपणी तांची दूख धरूंक आनी सदांच जेजूच्या शिकवणेक विश्वासी जावन जियोवंक आमकां शिकय देवान आमची पातकां लेखी नासता ताची खुशी जारी करूंक आमचे तें आसचें मौन पळोवंक देवा लागीं विनंती कर आमा पातक्यांचेर देवाची काकुळट माग
प्रत्येक जावं आमी आतां तुजे समोर दवरता त्या समापासून माग. आमची सर्व खासगी प्रार्थना भगवान पाद्रे पियोच्या विनवणे मुखांत देवाक समर्पण दिवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची इस्किल्ल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूच आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदां सर्वदा आमेन. सर्वपदवेदार देव आपले पवित्र कुशे खाल तुमची मागणी स्वीकार करूं आनी आपले बहुपवित्र महिमे पासत तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करूं आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सांपियो आमा बसोत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो कश्टान वरान तिरासण सांबाळिल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो फ्रांसीस आसिसीच्या पाटला उदारा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो कापुचीन वडदीच्या अलंकारा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायनी नेटयल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो येवकरिस्ततें भक्तीन भरलेल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो कुंसाराच्या सक्रामेंता मुखान बापाची खाकूळ दाखयल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो मागण्यान तिरासण सांबाळिल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो तुज्या सांतीपणान खालतो जाल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो आत्म्यांचे बचावे खातीर वावुरल्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मरतल्यांच्या बरवशा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो आमा सुमेस्तांच्या आदारा. आमा बसोत विनंती कर. सांपियो आमा पासत विनंती कर. प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिणयेक आपोवणे दिवन विविध कुरपे देण्यांनी भरलोय आनी भगवान फ्रांसीस आसिसीच्या शेतांत क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासणेन रावन क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कुरपे देण्यांनी भर म्हूण मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरलेली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Mogar Santa Pio Bapa
मोगाळ पुत्रा सोवे औपारवारी आशीर्वाद दिवांका भगवान कुर्साचे कुर्वे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.